हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें। वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो। आमकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात। कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात। हैदराबाद गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता। दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमचे न्यूज एंकर्स आनी सब एडिटर्स हांचे कडल्यान। सगळ्यात पयलीं या सुशांत गावस हाचे कडेन। मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालयाचे आयज आमचो सर्वोच्च न्यायालयाचो सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें। चंद्रचूड हांणी गोंया विशीं कांय म्हत्वाची स्टेटमेंट केली। म्हत्वाचें एक पयली स्टेटमेंट म्हळ्यार गोंय खर आंतरराष्ट्रीय अर्थीक केंद्र जावपाक शकता, कित्याक तर आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो खंय दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्यात, पूण गोंया कडेन स्वताची आपली आंतरराष्ट्रीय वळख आसा आनी त्या वळखीचो फायदो घेवन गोंय हें आंतरराष्ट्रीय अर्थीक केंद्र जावपाक शकता अशें म्हत्वाचें स्टेटमेंट DY चंद्रचूड हांणी केल्लें आसा। दुसरें एक म्हत्वाचें स्टेटमेंट ताणें केलां की तो म्हणटा की गोंय हे दर वर्सा उदरगतीची नवी पावलां मारता। जेन्ना जेन्ना आपूण गोंयांत येता तेन्ना तेन्ना आपल्याक गोंयाचे बाबतींत एक नवें कितें तरी पळोवपाक मेळटा अशें ताणें म्हटलां। दुसरें एक म्हत्वाचें स्टेटमेंट म्हळ्यार की ताणें म्हटलां की सुप्रीम कोर्टाचे जे म्हत्वाचे निवाडे आनी ऑर्डर्स आसात त्यो आतां प्रादेशीक भाशांतल्यान रुपांतरीत म्हणजे भाशांतरीत करपाक सुरवात केल्ली आसात। तेच प्रमाण जे मुंबय उच्च न्यायालयाचे जे गोंय खंडपीठ आसात तांणी सुद्दां असो फुडाकार घेवन जे तांचे म्हत्वाचे निवाडे आनी ऑर्डर्स आसात त्यो प्रादेशीक भाशा म्हणजे कोंकणींतल्यान भाशांतरीत करच्यो, जाणे करून गोंयच्या सर्वसामान्य नागरिकांक ह्यो ऑर्डर्स आनी निवाडे कितें आसात ते समजतले। सविस्तर पुराय बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली। सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हे काल शुक्रारा गोंयांत आयिल्ले। ह्या वेळार मॉविन गुदिनो हांणी तांचे येवकार केल्ले आसा आनी आयज सकाळीं ताणें नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट हांगा मेर्शे आशिल्ले तेचें उक्तावण केल्लें आसा। ही जी सविस्तर बातमी आसा ती गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान तुमी पळोवची। आतां फुडें या उत्तेजा कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया। आयज सांकवाळच्या थळाव्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानार येवन भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शनां केली आनी तांच्यांनी अशी मागणी केल्या की भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी जी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी तांच्यांनी केल्या आनी जो मेरेन ती रद्द करिनात तो मेरेन ते आसात ते आमरण उपोशण करतले। सोमारच्यान हे आमरण उपोशणाक सुरवात करतले अशें तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली आसा। तर ही म्हत्वाची बातमी तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवची। भुतानी प्रकल्प आमकां नाकाच अशी ठाम भुमिका सांकवाळच्या लोकल्सांनी घेतिल्ली आनी आमी तुमकां दाखयल्ली बीन। आनी आयज जे एक्स सरपंच आसा प्रेमानंद नायक हाणें एक विधान केलां तें म्हणजे ते म्हणटा की जो पर्यंत भुतानी प्रोजेक्टाक जी परवानगी दिल्ली आसा ती इल्लिगल आसा आनी जो पर्यंत ती फाटीं घेयना तो मेरेन आपूण हंगर स्ट्रायकाक सोमारच्यान बसतलो आनी ते बीन सांकवाळीच्या लोकल्सांक घेवनूय बसतलो अशें ताणें म्हणिल्लें आसा। आतां फुडें या ऐश्वर्या कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया। आयची जी संजना आयची जी बातमी आसा, मार्शेर कोऑपरेटीव सोसायटीन एक व्हडलो स्कॅम जालो। हो स्कॅम आतांचो न्हू, पयलींचो। जे ते ठेवीदार आहा की तेंचें अशें म्हणणें आहा की आमचे जे पयशे जे सेविंग घातला ते तांकां आजून मेळोंक ना। सो तेंच्यांनी आयज मुख्यमंत्र्याची भेट घेतलेली आसा आनी तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केली आसा। हे जे कोण ते मातशे महिला कोऑपरेटीव सोसायटीचे जे मेन जे आहा पळय तेंचे खर कारवाय करची। ही जी बातमी आहा ती तुमी CPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। ऐश्वर्यान मार्शल वुमन्स कॉपरेटीव सोसायटी विशीं बातमी सांगिल्ली आसा। ही सविस्तर बातमी गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान तुमी पळोवची। आतां ह्या दिप्ती कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया।
असनोडेच्या कदंबा बस स्टँडाक सध्या गळती लागिल्ली आसा. फाटल्या 3-4 दिसांनी जो पावस पडला ताका लागून ही समस्या निर्माण जाल्ली आसा. थंयचे जे पत्रे आसात ते कमकुवत जाल्ले आसात. देखून बेगोबेग तांची दुरुस्ती करची अशी मागणी प्रवासी तशेंच थळाव्यांनी केल्ली आसा. आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार पोर्तुगीज पद्दतीची जुनी घरां आशिल्ली फॉन्तेनाज वाठार आसा थंय पर्यटकांक लागून सध्या थळावे चाळवले आसा. म्हणजे तांणी तिडक उक्तायल्ली आसा कारण थंय फक्त देशांतले न्हय आंतरराष्ट्रीय पर्यटक येतात आनी तांकां लागून तांकां ते त्रास जाता. ही नेमकी बातमी कितें आसा तुम्ही सविस्तर रितीन आमच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक मुजरत पळोवची. तर ह्यो आशिल्ल्यो आतां पर्यंतच्यो कांय म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनीकूय सविस्तर बातम्यो तुमी साताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवच्यो. तशेंच आनीक आमचे टॉप 25 हे बुलेटीन 8:30 वरांचेर आसता. तातूंतूय गोंयान धरून भारतान तशेंच देशा भायल्यो बातम्यो आमी दाखयतात त्योय तुमी मुजरत पळोवच्यो. इतले म्हणी न्यूज रूम अपडेट्स लायव्ह हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष नालेकर आनी नितीन गंगावणे सयत हांव संजना अंजुनकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेऊन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय.